स्तोत्रां चॅप्टर 20. राजा खातीर मागणें. तुज्या आकांताच्या वेळार सर्वेस्पोर तुका जाप दिवं, जाकोबाच्या देवाच्या नांवान तुका आदार मेळूं. आपल्या पवित्र मंदिरांत थावन तो तुका मजत धाडूं आनी सियोनांत थावन तुका तेंको दिवं. सगळीं तुजीं समर्पणां तो मनांत धरूं आनी तुवें भेटयल्लो ओम ताच्या काळजाक मानूं. तुज्या काळजाचे आंवडे तो शाती पावूं आनी सगल्यो तुज्यो येवजण्यो येसस्वी करूं. तुका जैत मेळ्ळां म्हणून आमी आनंदाचे उल्हास सोडूंक पावूं आनी आमच्या देवाच्या नांवान आमकां संतोश भोगूं. तूं मागताय तितलेंय सर्वेस्पोर तुका दिवं. आपणे माखलोल्याक सर्वेस्पोर जैत दितलो आनी आपल्या उजव्या हाताच्या कौतीक जैतांनी आपल्या पवित्र सर्गार थावन ताका जाप दितलो, हाची म्हाका आतां खात्री आसा. कोण कोण घोडेस्वरांचेर, कोण कोण घोड्यांचेर आपलो विस्वास दवरतात, पूण आमचो विस्वास सगलो सर्वेस्परा आमच्या देवाचेर. ते जाल्यार आपटोन धपटोन पडटात, पूण आमी थीर उबीं तोपतल्यांव. सर्वेस्परा राजाक जैत दी. आमी उलो मारताव त्या दिसा आमकां जाप दी. देवाचें उतर हें.